दिसा मी हांगा रेल्वेचो ओवरब्रिज जो हांगा जावपा आसा अंडरब्रिज ताच्या इन्स्पेक्शनाक आयिल्ले। हांगा तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार काम सुरवात जाल्या आनी गेले 1 वर्स आमी ह्या ब्रिज जावचो म्हणून आमी फाटल्यान लागिल्ले। आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आमकां ह्या वाठारांतल्या मनशां म्हणजे हांगा बेलाबाय उडुले मेस्तावाडो नाल्यार मांगरान धरा तुमी शांतीनगर ह्या सगळ्या भागांत एक प्रॉब्लेम आशिल्लो की खंय सपोज फाल्यां कितें ट्रेजेडी जाली जाल्यार हांगाच्यान हें पासार जायनाशिल्लें, फायर ब्रिगेड पासार जायनाशिल्ली। जेन्ना हाजो धाकटळ्यांक उजो पेटिल्लो आमी पळयलां की कसो तांकां थंय त्रास जालो म्हणून। सो आमकां दिसतालें की सदांच हांगा एक बेगींतल्या बेगीन अंडरब्रिज जावचो आनी एक फायर ब्रिगेड पास जाता अशें जावचें म्हणून। आनी आज पळोवपाक गेल्यार खूब उमेद जाता, आज कामाक सुरवात जाल्या आनी म्हाका दिसता बाय ऑक्टोबर हो नवो ब्रिज हांगा उक्तावण जातलें। मे बी 1 म्हयनो 2 म्हयने फुडें वचत पूण बाय डिसेंबराचे पयलीं हांगा हो ब्रिज हांगा उबो जातलो आनी फाल्यां कितेंय हांगा ट्रेजेडी जाली जाल्यार म्हाका दिसता बेगींतल्या बेगीन फायर ब्रिगेड वचपाक हांगा इजी हें पडटलें। आनी त्या खातीर हांव सगळे रेल्वे ऑफिशल्साचे हांव आभारी आसा। ऑनरेबल मिनिस्टर युनियन मिनिस्टर अश्विनी वैष्णवजी ताणें पुढाकार घेवन आमकां रोखडेंच हो ब्रिज सँक्शन करून दिलें। आमचो ऑनरेबल CM ताणें इंट्रस्ट घेवन आपलें पत्र बरोवन काय फॉलोअप करून हो आमकां ब्रिज आमकां मेळोवन दिलो आनी आमी सदांच डेव्हलपमेंटाचेर भर धरिल्लो आसा आनी त्या खातीर आज वास्को भितर खुबशे प्रकल्प जायत आसा चालू आसा आनी हे आतां पावस जातकूच रोखडेच सगळेच प्रकल्प इल्ले इल्ले करून स्टार्ट जातले आनी म्हाका दिसता वास्कोकारांक जे एक अपेक्षा आमचे कडल्यान आशिल्ली ती पुराय करपा खातीर आमी थोडे तरी खंय तरी साध्य जातलें अशें म्हाका दिसता। हांव सगळ्यांचे आभारी आसा। हे जेन्ना ब्रिजाचें काम जातलें तेन्ना हो रोड वायडनींगूय जातलो, सो हो व्हडलो रोडूय जातलो आनी सुरळीतपणे ट्रॅफिक वतली। खंय असुविधा लोकांक जाली जाल्यार लोकांनी बी मातशें आमकां सांबाळून घेवचें। आनी इतलेंच सांगता की हाजेय फुडें जे डेव्हलपमेंट वास्कोचे जावन आशिल्ले ते पुराय करपा खातीर आमी फुडें सरल्या आनी आमकां पूर्ण आशा आसा आमचो डबल इंजिनचो सरकार आसा। फुडल्या 2.5 वर्सां भितर प्रमोद सावंत सर आमचो CM आसा त्या हातूंत आमी सगळीं बरीं कामां करतले आनी जे वास्कोकारांक अपेक्षा आशिल्ली ती पूर्ण करतले। कास्टिंग वर्क जे आमचें चालू आहा रेल्वेचे जो अंडर ब्रिज जो येता गेल्या एका 2 म्हयने पयलीं आमी ओपनिंग केलें आनी आयज तेचे कास्टिंग वर्क 15 दीस सुरू जाल्ले। तेचे आयज पळोवपा खातीर इन्स्पेक्शना खातीर आयज स्वता आमदार येयला कशें काम चालू आहा काय म्हणून। आनी बरी गजाल जो तुमी पळयलो जो अंडर ब्रिज आसलो तो 3 मिटर हायटीचो आसलो आनी जो आतां येणारो जो ब्रिज येता अंडर ब्रिज येता तो 4 मिटर आसता। कित्याक आमकां जेन्ना कितें प्रॉब्लम जाता ह्या भागान आमच्या वॉर्डान तेन्ना आमकां कितें आसूं एम्बुलन्स आसूं कितें आसूं जाल्यार आमकां पूर्ण घुंवोन येवंक पडटा। पूण आतां फुडें इन फ्युचर अशें जावपा ना कित्याक 4 मिटराची हायटीन तुका फायर ब्रिगेडूय येवंक शकता। कित्याक फायर ब्रिगेडीची हायट आसता 3.7 आनी हो जो आतां येवपाचो आहा तो 4 मिटराचो। हो खरोच आमच्या वास्कोकारां खातीर आमच्या वॉर्डा खातीरूय बरो आनी सगळे जितले मांगोली रावता नाजाल्यार आनी खंयच्या भागांत रावता तेन्ना एअरपोर्टा वयल्यान येता तेन्ना व्हडल्यो जेन्ना गाडयो येता ते हांगासून पास जायना खंय नाल्यार खंय लागता पूण तें खंय तरी बंद जावचें। हांव खरेंच देव बरें काय म्हणटा असले कोणी स्वप्नान पण चिंतूंक नासले बाबा हो ब्रिज परत जातलो म्हणून आमी चिंतले बाबा अशेंच उरतलें म्हणून पूण खरेंच वालोर दिवपाचो आमदाराक तेणी तें करून दाखयलें आनी तेचेर फॉलोअप केलें। खंयचीय गोश्टी तर आपूण तर धैर्य धरलो जर आपूण करतलोच म्हणून जाल्यार खंयचीय गोश्ट जावची ना। तुमी आतां आमकां 4-5 दीस जाले खंयच्या भागान पळयता आमी नाल्यार गार्डन करता नाल्यार फिश मार्केट पळयता नाजाल्यार बायणाचें गार्डन धर नाल्यार आमचें पावर हावस धर म्हणल्यार खुबशे प्रकल्प ह्या तुमकां 3 वर्सांनी पळोवंक मेळटले। आनी इतलेंच मागता आमी सगळे बरे भशेन जावया आनी येणाऱ्या आमच्या दामोदर सप्तकाक आमी सगळे बरे भशेन आशिर्वाद घेवया आनी सगळे वास्कोचे बरे जावया इतलेंच मागता। आयज पयलीं वाटेर आयज अभिनंदन करता की आयज जे वास्कोचे आमदार दाजी सागर आनी आमचे बरे मित्र अशे हे आयज जे प्रकल्पाक जे हात घालता तेजी तोखणाय करता तितली कमी। कारण सिटी एक हे करता तो कॉन्स्टिट्युएन्सी आपली बूस्ट करप आनी ताका नवीन आकार दिवप हे काम तेजें चालू आहा। जो आयज जो ब्रिज तो पयलीं ऑलरेडी एक ब्रिज आहा तो सेकंड दुसरें तेजें काम चालू आहा। पावस जातकूच म्हाका दिसता रोखडेंच काम सुरवात जातली, नेटान वेग धरतलो। सो हे जे डेव्हलपमेंट आहा पळय हे बेजीक डेव्हलपमेंट आसता, हेची काळाची गरज आसता लोकांक। ह्यो डेव्हलपमेंट ना जाल्यार काय ना, बाकी तुवें घरान येवन कोण झाडू मार आनी क्लीन काड नळे काड फातर काड दॅट इज अ डिफरंट। पण लोक ते म्हणटा काय करना जाल्यार आमदाराची खंय तरी हे जे बेजीक जे डेव्हलपमेंट आसता जशें की पावर वॉटर सप्लाय आनी हे जे डेव्हलपमेंट जे लोकांक चारूय वटेन त्रास जाता पळय ते जे सॉल्व करता पळय तेच्या सारकें डेव्हलपमेंट ना। सो दाजी बाबान प्रूव केला की एवरी फोर्टनायट एवरी समथींग इज डुईंग फॉर द पीपल ऑफ द वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी।
सो हेची तोखणाय करपाची गरज आहा आनी अशेंच जर फुडें काम बरें चल्लें जाल्यार आमकां नवीन वास्को हे दिसपा येणाऱ्या टायमार दिसतले. हेतून कांयच दुबाव आयज अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्लें आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे. खंय तरी मदलो जो वायरींचो त्रास जातालो खंय तरी सॉल्व जालो आसा. आतां आमकां फुडें दिवाळी नरकासूर हेचो खंय तरी प्रॉब्लम जावचो ना. म्हणजे हे एक बेजिकूच हे एक डेव्हलपमेंटूच दाजी बाबान करून दाखयलें आसा वास्को शहरा खातीर, वास्को न्हू संबंद वास्को कॉन्स्टिट्युन्सी खातीर. सो दाजी बाबाचे हांव काळजांसून देव बरें करूं म्हणटा. आनी इतर आनी बारीक बारीक प्रोजेक्ट कितें आहा तेजेर लक्ष घालचें जशें गार्डन हे करीत आहा तो. आनी ताका सांगपाची गरज ना. इनोवेटीव मायंड आनी एक बरो विचाराचो विजनरी मॅन असो सदांच तळमळ आसता ताका कितें करपाची. आनी लोकांक सदांच प्राधान्यान तो बरो उलोवपी आनी जाप हे मेन आसता. जाप ही श्रेष्ठ आसता. जाप दिवंक शकना जाल्यार यू आर नॉट ए लिडर. जाप दिवपाची क्वॉलिटी हे MLA आमदाराक आहा आनी ही तेतून दाखयता की आमदार ह्यो लोकां खातीर आहा. पदीकपण आसल्यार तुका लोक घडोवंकूय जाणा आनी उडोवंकूय जाणा. सो लोकांचे बरे बरे विचार हे जर बरे शेअर केल्यार लोकांक तुका काळजान दवरल्यार तूं जिखलो. मनाची जर लोकांची मनां जर जिखली जाल्यार सगळे जिखले. धन्यवाद. जय हिंद, जय गोवा.